अजय, काल एक हांगा इश्यू जाल्लो की एक JCB आसलेले ते खणटाले आनी तेंचें म्हणणें आहा की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आहा न्हू तेंच्यांनी तांकां धाडलेले फ्रॉम शारदा मंदिर स्कूल अप टील भाटी पर्यंत ते आतां हे घालपाक अंडरग्रावंड केबल घालपाक. सो तुजें म्हणणें कितें आहा की हे सपोज काम जालें राजबीताचें अस्तित्व काबार जातलें? आम्ही जेन्ना तो व्हिडिओ सर्क्युलेट केलो, स्पेशली जे आमचे जो एक एक म्हाका व्हडले मशिनरीज धाडलेले आनी काम चालू केले आनी अशें आमकां बरें दिसलें की तेन्नाच ते कोण तरी इंडिविज्युअल्स पावले आनी तेंच्यांनी ते आडयले. आनी आतां तेजे आमी थंयसर तुमकां दाखयतले विज्युअल्स दाखयतले की थंयसर काम चालू जाल्लें. जर तो सांजचो मे बी तो सकाळी चालू जालें, सांजचो नाल्यार दनपारां जर पावलो जाल्यार ते ऑलमोस्ट हांगासून पावूंक जाताले. सो एक षडयंत्र आसा. म्हणजे जशें की आतां सगळ्यांनी सांगलां की तो आसा तो कनेक्टींग पॉयंट इतले गांव. आतां हांव चिंबलाचो येता, चिंबलाचें सुद्दां हांगसर कनेक्शन आसा अशें सरांनी सांगलां. आतां चिंबला जावं करमय जावं मागीर आमचे आदोशी नेवरा हे सगळे कनेक्टींग पॉयंट आसा आनी इतलो हेरिटेज हो आसा आमचो 11th सेंचुरीचो राजबीत आहा. तर हांगसर खंयशी ना खंयशी कनेक्शन व्हरता. त्या हेजे सकयल आमी पळयलां की थोडी रिसॉर्टां बी ते सायडीक भाटीन थंयसर जाल्ली आसा, तेंचे प्रायवेट प्रॉपर्टीन जाल्ले आसा. सो आनी हे सायडीन तुमकां खबर आसा की प्रेसकॉन बीन ते आसा आनी तेंची मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबिलिटी फाटल्यान आनीक प्रोजेक्ट दिसता. मागीर शालगांवकराचे तो फेरफील्ड कुर्ती एंटरप्रायज LLPच्या अंडर तेंची हे येता कितें म्हणटा ते फेरफील्ड हॉटेल येता. मागीर स्कूल सुद्दां आहा ते स्कूल तितून गोंयचे सादे भुरगे वचना ते CBSEचे स्कूल मिरामार आहा ते हांगा हाडलेले आसा. सो सगळे हे षडयंत्र हो 11th सेंचुरीचो राजबीत आसा हिस्टॉरिकल आमचो तो आतां ट्रेड करपाक तेन्ना यूज करताले. हो आतां बिल्डर आपलो ट्रेड आनी बिजनस वाडोवपाक हे सगळे बिल्डर लॉबी हे हिस्टॉरीक राजबिताचो यूज करता आनी तो यूज करपाक आमी तरी दिवची ना. म्हणून एक विजील सिटीजन आनी एक पार्टीचो जबाबदार एक मेंबर म्हणून आनी आमकांय लागता म्हणून म्हाका आमचे सांताक्रुजाकूय लागता. कित्याक जेन्ना आमी चिंबलाचो तयार लेकाचो इश्यू घेतलो तयार लेक म्हणून कोणाक खबरच नासलें. तेन्ना सर आमी येयले, प्रोटेस्ट केले, सगळ्यांनी सांगले तयार लेक थंयसर आसा, थंयसर मागीर ती कॅनल आसा 1906 ती बांदलेली. मागीर कळ्ळें तर राजबीत हांव सुद्दां 2-3दां पावलो हांगा, मात म्हाका तेची हिस्ट्री खबर नासली. हांव बेश्टो गाडी घेवन वयतालो कितें तें कळना बाबा रोड खंय दिसतालो. बट जेन्ना आयज सरान सांगलें सगळ्यांनी सांगलें की हेजी हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आहा आनी हो हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आमकां प्रिजर्व करून दवरपाक जाय. आनी असली जी कामां करता स्पेशली जे मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाक ऑलरेडी हाडलेले आसा. जेन्ना आमी हेल्थवेच्यान जे चालू जाता आतां कनेक्टींग रोड म्हणटा इतलोच कनेक्टींग रोड नासची ना हो मदलोच त्याची हिस्ट्री आसतली. म्हाका दिवाडे ते सायडीच्यान थंयसर पर्यंत तशें आसतलें. हय सप्तकोटेश्वर टेंपल तशें नासतली कित्याक हांव वाचतालो सगळी हिस्ट्री. सो तितून तें कळटा. सो हे सगळें जालां आतां जालां तेका आमी काय करूंक शकना. आतां सद्या ते चलता हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता नाल्यार अशें षडयंत्र चलता तेका आडोवपाक जाय. आनी आमचो सर आसा मागीर दोगूय सर आसा आमचे हे सगळ्यांक गांवांक जर एकठांय करून कित्याक सरकार तर आयकची ना. कित्याक म्हाका तर दिसना हो हिस्टॉरिकल सायट नाल्यार प्रोटेक्टेड सायट जातली नॅशनल सोड स्टेट सुद्दां जावची ना अशें चिन्ह दिसता. कित्याक एके सायडीन TCP दुसरे डिपार्टमेंट TCP पंचायत परमिशन दिवत आसा आनी हांगा तुमी सायट डिक्लेअर केल्या जाल्यार तांकां मागीर सगळे रिस्ट्रिक्शन येतले, प्रोहिबिशन येतले, काय करपाक मेळची ना. सो ते जावचेच ना. तेकाच लागून आतां जे सद्या चलता प्रत्येक गांवांत हे सगळे तिसवाडीचे मेजर पंचायती, मेजर गांव आनी मेजर कॉन्स्टिट्युन्सी हे राजबीताक आनी हे कदंबा प्लॉटाक कनेक्टेड आहा. एक हेजेर सेव राजबीत म्हणून मुवमेंट जावपाकूच जाय. आमी तेजेर अवेरनेस करतले. तेकाच लागून हांव हांगसर येयल्लो आसा कित्याक कनेक्टेड वो आसा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी वो कनेक्टेड आसा म्हणून आमी हेजेर करतले. मात असलें कितें जाता आमी जर ऑफिशियल आमकां कळोंक ना तेंच्यांनी ते वर्बली सांगलां की इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट करतले तेंकाय आमी जे हांगासर कोण डिविजन लागता तेंचे कडेन इन्फॉर्मेशन करतले कित्याक तेजे मशिनरीचे डिटेल्स आहा आमचे कडेन आनी ते इन्फॉर्मेशन घेवन आमकां फुडें कळटलें आनी पंचायत लागता खंयची तेंकां आमी बरयतले आनी इन्फॉर्मेशन फायंड आउट करतले. आतां तुमी म्हणलें पळय तुमी RGBचे स्पोक्स पर्सन आहा आनी हांगासर जो पळय मेजॉरिटी हें पडटा पळय तो सांतांद्रेन पडटा. तुमचो MLA आहा तर तुमचे MLAन आजून पासून तर हेजेर आवाज उठोवना. कित्याक लागून आवाज उठोवना? म्हाका दिसता तेणी असेंब्लीन हेजेर काडलेले आसा वो आनी कनेक्टींग म्हाका तो पोर्ट आसा पळय तेजेर तेणी एक पोर्टाचेर तेणी चड हे करून तेणी फुडें करून आतां सरान सांगलें डिक्लेरूय जाला. हेज्या रिलेटेड आमी तेका सांगतले बाबा अशी एक्टिविटीज हांगा चालू आसा. कित्याक तुमी पळयता की जेन्ना अशे प्रोजेक्ट्स तेजे कॉन्स्टिट्युशन येता आमी पळयलें की
पायम जेन्ना प्रोजेक्ट केले त्यांनी प्रोटेस्ट केला 39A प्रोटेस्ट केला. आता ते बिल्डर कोर्टान गेला. गेला. तरी पूण आमी ताका सांगला की परत 39A प्रोटेस्ट ऑल ओव्हर गोवा परत जावपाक जाय म्हण. तशेंच आमी सांगलें बांबोळे पयर आतां पळय वॉलाचेर आमी प्रोटेस्ट केलो. CCP वॉल ऑलमोस्ट कंप्लीट कंप्लीट जाली. जाली. तेजे रिलेटेड तेणी प्रोटेस्ट परत करपाक जाय आमी ताका सांगला ऑलरेडी. मागीर तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट तो तेवूय already काम चालू चालू जालां. तेजेर जालें आमी ना. प्रोटेस्ट केल्ले. मग तेजेरय काम चालू जाला. इतलो व्हडलो प्रेसकॉलाक लागून आमी जी सपोर्ट केल्ली पंचायत ते सरपंचान जो सरपंच आहा तेणी एका दिसानूच म्हाका दिसता October 96. 70 एनओसीज दिला. 96 ते ना 91 कितें तरी एनओसीज दिला म्हणून आमी तेजो सपोर्ट काडलो. आणि त्या आमदाराक तेणी इन कॉन्फिडन्स घेयनासतना सांगलें. मग तेजेरूय आमचो जेन्ना मिनिस्टरान ताका हें दिल्लें की सांगलेलें असेंब्लीन फ्लोर जाता की हांगा येवन आपूण तो पळयता म्हणून तें अजून जालें ना. ह्या सगळ्या इशूंचेर आनी बाकीचे इश्यूज जे सरान आयज सांगलेले आहा तेज्या इशूंचेर आमी आमदाराक सांगतले. आनी जे कितें हे उरलां आसा करपाचें आसा प्रोटेस्ट करपाचें हायलायट करपाचें आमच्या लेवलाचेर पार्टीच्या लेवलाचेर आमदाराच्या लेवलाचेर. कित्याक जेन्ना एक आमदार वांगडा आसता आनी लोकूय आसता आनी सरावंडींग बाकीचे लोक एक्सपर्टूय आसता तेन्ना तो मुवमेंट स्ट्रॉंग जाता. आनी अशें आमी पळयल्लें आसा. सो ही आतां काळाची गरज आहा. हें आमचे आमदाराक आमी सांगलेलेच आसा हेच्या पयलीं. बट हेजे तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगता.